नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रयागराजांतल्या महाकुंभात मकर संक्रांती निमतान अमृत स्नान सुरू आसा. 13 आखाड्यांमदीं दरेका आखाड्याक आपलो थारायल्लो वेळ आनी क्रम कळयला. त्रिवेणी संगमात महानिर्वाणी पंचायती आखाडो पयलो पवित्र न्हाण करतले आनी पवित्र स्नान करपी निमाणो श्री पंचायती आखाडा निर्मल आसतलो. ह्या भव्य कार्यावळी खातीर सुरक्षेची विस्तारान व्यवस्था केल्या. काल पौष पौर्णिमे दिसा संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो आध्यात्मीक आनी संस्कृतीक मेळावो महाकुंभ सुरू जाल्ल्यान 1,50,00,000 भक्त आनी यात्रेकरूंनी पवित्र न्हाण केले. हेलिकॉप्टरांतल्यान भक्तांचेर फुलांच्यो पाकळ्यो उडयल्यो. महाकुंभ 26 फेब्रुवारी म्हळ्यार महाशिवरात्री मेरेन चालू उरतलो. स्वताच्या नेतृत्व गुणांक वळखात, तुमचे भितर आशिल्ल्या ह्या सुप्त गुणांचो विकास करात आनी तुमचो फुडार पर्जळीत करात अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विद्यार्थ्यांक केलां. ते यूथ लिडर कॉन्क्लेव कार्यावळींत विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेचेर मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. राजकीय, समाजीक, अर्थीक, सांस्कृतीक तशेंच समाजांतल्या वेगवेगळ्या मळार आयज नेतृत्व करपी मनशांची गरज आसा. तुमच्या सारके तरणाटे हीच देशाची खरी संपत्ती. ताका लागून ह्या मळाचेर नेतृत्व करून विकसीत भारताचे फुडारी तुमच्यांतल्यान घडपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. 12 जानेराक स्वामी विवेकानंद हांची जयंती जाली. ह्या जयंतीच्या फाटभुंयेर गोंय विद्यापीठान गोंयांतल्या साबार महाविद्यालयाच्या जोड पालवान मुखेलमंत्र्यां वांगडा विद्यार्थ्यांक मुक्त संवाद करपी खासा कार्यावळीचें पणजे दोनापावला राजभवनाच्या सभाघरांत आयोजन केल्लें. कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हण अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदेचे राष्ट्रीय सरचिटणीस विरेंद्र सोलंकी हाजीर आशिल्ले. डॉ. विरेंद्र सिंग सोळंकी हांणी उपस्थितांक संबोधीत करतना युवकां मदीं नेतृत्व गूण विकसीत करपा खातीर विद्यार्थी संघटनांच्यो वेंचणुको म्हत्वाच्यो आशिल्ल्याचें सांगलें, जे वरवीं विद्यार्थ्यांच्या नेतृत्वाक चालना मेळटा. विकसीत भारत 2047चे स्वप्न साकार करपा खातीर विद्यार्थी संघटनांच्यो वेंचणुको म्हत्वाच्यो आसात. डॉ. सोळंकी हांणी प्रत्येकान स्वामी विवेकानंदांची शिकवण आनी विचारांचें आचरण करून वैयक्तीक विकास करपाची गरज उक्तायली. गोंय आनी कोंकणी सांबाळपा खातीर मनोहरराय सरदेसाय हांचें योगदान उपाट आशिल्लें अशें राजभास खात्याचे संचालक प्रशांत शिरोडकार हांणी सांगलें. उक्ते मळब संस्थेन इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा हांच्या जोड पालवान लोककवी सर्गेस्त मनोहरराय सरदेसाय हांच्या सन्मानार्थ पिसोळी महोत्सव कार्यावळ घडोवन हाडली. इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा, गोवा कोंकणी अकादेमी आनी राजभास विभाग हांणी आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींचें उक्तावण राजभास संचालक प्रशांत शिरोडकार हांच्या हस्तुकीं जालें. कविता वाचन, अल्पक्षरी वाचन उपरांत मनोहरराय सरदेसाईंचेर कॉलेजींतल्या विद्यार्थ्यां खातीर क्विज सर्त आनी भोवमानाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार उलयतना प्रशांत शिरोडकार हांणी उक्ते मळब संघटनेची ही कार्यावळ घडोवन हाडपा खातीर केल्ल्या उपक्रमाची तोखणाय केली. गोंय आनी कोंकणी तिगोवन दवरपा खातीर मनोहर सरदेसाईंचें योगदान उपाट आसा अशें तांणी सांगलें. देहरादून उत्तराखंड हांगाच्या राष्ट्रीय भारतीय लश्कर महाविद्यालयांत इयत्ता 8वीच्या वर्ग प्रवेशा खातीर खंयच्याय मान्यताप्राप्त शाळेंत इयत्ता 7वीच्या वर्गात शिकपी वा इयत्ता 7वी उत्तीर्ण चले आनी चली विद्यार्थ्यां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. प्रवेश परीक्षा संबंदीत राज्यांतल्या निवडक केंद्रांचेर आयतारा 1 जून 2025 दिसा जातली. प्रवेश परीक्षे खातीर उमेदवारांची पिराय 11.5 वर्सां ते 13 वर्सां मजगतीं आसपाक जाय. आदिवासी कल्याण खात्या वतीन अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक अर्थीक मजत दिवपा खातीर गगन भरारी शिक्षण येवजणेची अंमलबजावणी करतात. हे येवजणेचो लाव घेवपा खातीर खात्यान अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यां कडल्यान 15 जानेवारी 2025 मेरेन ऑनलायन अर्ज मागयल्यात. हे येवजणे खाला अनुसूचित जमातींतल्या विद्यार्थ्यांक जेवण आनी प्रवास खर्चा खातीर अतिरिक्त अर्थीक मजत दितात. तशेंच अनुसूचित जमातींतल्या दिव्यांग विद्यार्थ्यांक खर्चा खातीर अतिरिक्त अर्थीक मजत दितात. गोंय राज्यांतल्या अनुसूचित जमाती समाजांतले विद्यार्थी जांच्या कुटुंबांची वर्सुकी येणावळ 5 लाख रुपया परस चड ना आनी मान्यताप्राप्त संस्थेत मॅट्रिक उपरांतच्या अभ्यासक्रमात शिकतात अशे नियमीत आनी पूर्ण वेळ विद्यार्थी हे येवजणेचो लाव घेवपाक पात्र आसात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.